बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोम्यान आमकां अनेक वर्तो दीस फावो केला. ह्या नव्या दिसा ताच्या हाजरपणांत रावून हो दीस आमी आराम करता आसतना सोमी जेजू आमचो मोगाळ इश्ट भोव दुलोप तो आमचे संगी रावन आमकां सोलोन वर्सो ह्या भोव सक्रामेंतांत आमच्या मदें हजर जाता. ताका आमी मोगान स्वागत करया. गावन गीत दुलोप जेजू मोगाळ उदार. कितलो मोवाळ इश्ट आमचो, आमचे संगी दीस रात रावता, आमकां सांबाळन चलयता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K5 संको 150 पेज 150 K5. दुलोप जेजू मोगाळ उदार. कितलो मोवाळ इश्ट आमचो, आमचे संगी दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बगार कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोगतलो. तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. काकुताशी केली व्हरती, बेमोती सोदयो तो. वेंचीक आत्म्या पोटलून धरता, आपल्या रक्तान न्हाणयता. बापा दिता तांकां वचून, कुरपेशेल्यान नेटयता. आपले रक्त मांस तांकां खावो, ताचे थंय तो एक जाता. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या, संतां मोकळतेल्या. मानता सायबा तुजो उपकार, सर्पोन करता नमस्कार. जा तूं आमचो इश्ट आसा, जिणी जातस काबारी. निर्मी आमी भोगूंक तुका, रूपभागी सरगारी. जा तूं आमचो इश्ट आसा, जिणी जातस काबारी. निर्मी आमी भोगूंक तुका, रूपभागी सरगारी. रूपभागी सरगारी. रूपभागी सरगारी. आमचे संगी दीस रात रावून आमकां सांबाळून चलोवन व्हरच्या आमच्या सोम्या, आमच्या मोगाळ इश्टा, आमच्या बोऱ्या गवळ्या, आमच्या सडवंदरा. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तुजें हजारपण आमी वळखून घेता. तुजें उतर आमकां सांगता, गरज्याक आतांच्या वेळार दया आनी आदार लाभच्या खातीर धैर्यान ताच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरा म्हणून
वसम्या ह्या सकाळच्या वेळार तुज्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरूंक तुवें आमकां फोव केलाय. धराळ बापा तुजी कुरपा आमचेत वळून आसाय. तुजो आधार आमकां निरंतरी लाभून आसाय. ह्या खातीर सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. आमचें सगळें जिवीत आज आमी तुका समर्पून दिता. आयच्या दिसा कितें सकट आमकां राखून आसा तें आमी नेनाव सोम्या, पूण तूं जाणाय. आनी जें कितें तुवें आमचे खातीर योजना केलाय ती हर एक आमच्या बऱ्यापणा खातीर म्हळ्यार सत आमी वळखून घेता. आनी तुका आमी अर्गां दिता. किर्तनकार आमकां सांगता, ज्या मनशाक तूं विसरून काडताय आनी तुज्या आंगणांत वस्ती करूंक लागीं हाडताय तो मनीस खरोच भागी. तुज्या घराच्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या आशिर्वादांनी आमी धादोशी जातल्या. तुज्या विस्मिता वरवीं थारण करून तूं आमकां जाप दिताय. देवा आमच्या थारोका सगळ्या संवसाराचो भरवोसो तूं. वसम्या आमचो खरो भरवोसो तूं जावन आसाय. आमकां हर एकल्यांक तुज्या मोगाच्या वेंगेंत आरांदोन तूं चलोवन व्हरताय. आनी ह्या खातीर आयच्या सगळ्या दिसा तुज्या हजारपणांत रावून तुजो तो व्हरतो मोग नियाळून तुका अर्गां स्तुती दिवन आमी जिवंक शेता. आनी ह्या वेळार सोम्या तोच तुजो मोग आमी नियाळणे आमचे उपकार तुका आमी आठयता. आनी तुवें आमकां दाखयलो तो मोग आमच्या भावा भयणींतय आमी वांटून घेवच्याक तुजी कृपा आमी मागता. आमच्या गायनाच्या बुकांत आमी काडया गीत संको आई 30 आनी 4, पान संको 120 आनी 7, पेज 127, आई 34. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धन्या. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, सोम्या तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. सोम्या तुजो व्हरतो मोग वळखून घेवन आयच्या दिसा तुका आमी अर्गां दिता. प्रत्येक जावन आज जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत तांच्या जिवितांत वर्ती अजापा विस्मिता तुवें केलाय सोम्या. आनी आमच्या हर एकल्या जिवितांत तुवें निरंतरी आमचे संगी रावून आमकां सांबाळ चलोवन व्हेलाय. तुज्या कृपा आशिर्वादान आमकां भरलाय. प्रत्येक जण सोम्या आज आमी तुका अर्गां दिता. आज जल्मा दिवस आचरण करच्या दीपक मचादो दुबई, लिडिन मेंडोन्सा, एग्नेस बारिज अंधेरी, मेलविन डिसोजा मुल्की,
संपत सल्डाना बेंगलूर, रियोना प्रेमा मैंगलोर, नूतन विवेक नायक गोवा, सॅन्ड्रा पायस देरेबायल. तशेंच सोम्या आज काजराचो दीस आचरण करच्या सिल्विया आनी जोसेफ लुईस कल्याणपूर. आमच्या भावा भयणी पसोत तांच्या जिवितांत तुवें केल्या सर बऱ्यापणा पसोत आनी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुवें केल्या सर दिल्या आशिर्वादा पसोत. सोम्या तुका आमी वाखणटाव, तुका आमी अर्गां दिताव, तुजी महिमा आमी गाताव. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचे दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुजी वडवीक गाता धनिया. पळय सोम्या, तुका अर्गां दिवन तुजी वडवीक आमी गाताव. आमी कश्टा दुखांत पिडे शिरेंत आसल्या वेळार तुवें आमकां सांडूं नाय, आमकां सोडूं नाय सोम्या. आमची हर एक दुखां तुवें पुसून काडल्याय. चलून आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता आसतना सोम्या तुवें आमकां जैताच्या वाट दाखयलाय. हांव केदींच तुमकां सांडचो ना, सोडचो ना म्हूण तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे निरंतर आमचे संगी रावून तुवें आमकां सोडून व्हेलाय. आज प्रत्येक जण आमचे सबार भाव भयणी तांच्या जिवितांत तुवें केल्या बऱ्यापणा खातीर तुका अर्गां दितात. प्रत्येक जण सोम्या आमी अर्गां तुका दिताव. सीमा कुयेल्लो, राजेश लसरादो उर्वा, जुलियाना विक्रोली, लॉरेन्स डिसोजा पनाकाजे, आयरिस पिंटो आयरोली, अनिता सल्डाना मालाड, थॉमस जुलियाना डिसोजा किरेम, रीटा लुईस वामंजूर. आमी हर एकली सोम्या तुज्या हजरपणांत ह्या वेळार आसाव. तुका अर्गां दिवच्याक, तुजे उपकार बावडच्याक, तुजें आराधन करून आमचें जिवीत तुका समर्पण दिवच्याक. आमचें समर्पण सोम्या तूं स्विकार कर. तुज्या मोगान ते रावोंक आमकां तुजी कृपा लाभय, आमकां कृपा लाभय. तुजे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सोतूं देव, राया राया सोतूं राय, मुझे जिनियेन सोमिया तूं म्हाका जाय. देवा देवा सोतू देव, राय राया सोतू राय, म्हज्या जिणयेन सोम्या तूं म्हाका जाय. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझो मोग व्हरतो सोमिया, तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुझो मोग व्हरतो सोमिया, तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया,
तुझी ओडवी गाता धनिया तुका अर्गा दिता सोमिया तुझी ओडवी गाता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. बघाच्या भावानो बहिणीनो, आज मोरयेच्या बिरुदापैकी आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरी क्रिस्तांवाचो आधार म्हणून. आमी मोरयेक क्रिस्तांवाचो आधार म्हणून दिसपडते उलो करता. हे बिरुद मोरयेक कशें केदाळा लाभलें, पवित्र पुस्तकांत कसलो उल्लेख ह्या विशयांत आसा आनी ह्या नांवाक देवशास्त्राची बुन्याद कसली म्हणल्या विशयांत आमी इल्लेशें समजून घेवया. पवित्र पुस्तकांत मोरयेक क्रिस्तांवाचो आधार म्हूण स्वस्थ रितीन उल्लेख केल्ले आमकां वाचूंक मेळना. पूण मोरी हेरांच्या गरजांक पावचे विशीं, तांच्या कश्टा दुखांत वांटेली जावचे विशीं पवित्र पुस्तकांत सभार कडेन आमी वाचता. ताका सांगचे जाल्यार मोरी आपल्या संबंदीन एलिझाबेथाच्या प्रत्युत्पन्नाच्या दिसांनी तिची सेवा करूंक येता आनी तिका आदार जाता म्हणून लुकाचो वांजेल आमकां सांगता. काना शारांत लग्नाच्या घरांत आशिल्लें उणेपण समजून आपल्या पुता लागीं विनाती करून मोरी तांकां आदार जाता. जोनच्या वांजेलान दुसऱ्या वस्वरांत आमी वाचता. तीच दयाळ काळजाची मोरी आमचेर दया दाखोवन आमकांय सदांच आदार जावची आमची माय जावन आसा म्हणलो बरवसो आमकां ती दिता. सांगता आमी पळयता बाळूक जेजूच्या जिवाक आपाय आसा म्हूण समजून सर कश्ट फुडकोन इजिप्ताक पयन करून गेल्ली मोरी जावन आसा. जेरुसलेमाच्या देवळांत जेजू सुकोवन गेल्ल्या वेळार भुरग्या जेजूक सोदून गेल्ली मोरी. आपल्या पुताच्या कश्टांनी ताच्या कुर्सा वाटेर ताका सांगात दिवन धैर्यान समकाल्ली मोरी. आमकांय तिच्या आत्मी भुरग्यांक आमच्या संवसारी पयनार केदींच सोडणूक घालिना म्हणलो आमचो परवसो. सुरविल्या शेकट्यांनी मोरयेक लाभिल्लीं दोन प्रसिद्ध बिरुदां आसात. एक जावन आसा बिरूद तिका दिल्लें देव माता म्हणून आनी एक जावन आसा क्रिस्तांवांच्या आधारा. पवित्र सभेच्या पात्रियार्कांनी फादर्स ऑफ द चर्च आमी म्हणटा मोरयेक क्रिस्तांवांच्या आधारा म्हणून उलो केल्ले विशीं आमी तांच्या बरपांनी वाचता. प्रत्येक जावन सांत क्रिसोस्तम, सांत जर्मान, भगवंत डॉन बॉस्को आनी सभार पोटी मोरयेक क्रिस्तांवाचो आधार म्हणून आपयला. त्या विशयांत तांच्या बरपांनी उल्लेख आसा. आमच्या कुटुंबांनी आमी तेच करता आसतना तेचो उपरांत दिसपडटा आमी सैबुनीची लदीन म्हणटा आसतना क्रिस्तांवांच्या आधारा म्हणलें अभिदान तें कशें आयलें ह्या विशयांत एक वर्ती चरित्र आसा. 1571 इसवेंत जेदवा तुर्की अधिपती बलिश्ट जायत आशिल्ले आनी क्रिस्तांक स्विकार केल्ल्या युरोपाक धाड घालूंक आयते जाताले तवळ पापा पियूस पांचव्यान युरोपाच्या सगळ्या रायांक एकठांय करून तुर्कांचो विरोध करूंक उलो दिलो. पूण त्या वर्सा ऑक्टोबर 7 झुजाक देंवतना तुर्कांचे सैन्य आनी तांच्या झुजा तारवांचो संको पळोवन भियेल्ल्या क्रिस्ती लोकांक पापा तदारच्या पापान पापा पियूस पांचव्यान वर्तें धैर्य दिलें आनी मोरयेच्या आधारान त्या दिसा संवसारी दृश्टीन अबल आशिल्ल्या क्रिस्ती परजेक जैत लाभलें. ह्या संतोशान मोरये मायेक दिनवास पटोवन पापा पियूस पांचव्यान मोरये मायेच्या लदिनेंत
क्रिस्तांवांच्या आधारा म्हणलें नांव मेळयलें. उपरांत पापा क्लेमेंत 8व्यान 1601 इस्वेंत लरटोमायच्या लदिनेन सगळ्या पवित्र सभेंत हे बिरूद मोरयेक वापरूंक मान्यता दिली. मोरी क्रिस्तांवांचो आधार हे अभिधान आमी मोरयेक उलो करता आसतना 2 संगती आमी प्रत्येक जावन समजा जाय. 2 संगतीचेर आमी नदर घालूंक जाय. पयलें जावन आसा आमच्या भावार्थी जिवनांत मोरयेच्या विनवणेन आमी फातकाक फाट करून वायटाचेर जैत वोन जावंक शकता. कसलेंय तें वायट जो आमच्या जिवितांत जर मोरये मायेचो आधार आमी मागता त्या वायटाचेर जैत उरूंक आमकां मोरये मायेच्या विनवणे मुखांतर विशेश बळ आधार जेजूतावन लाभता. आनी दुसरें जावन आसा क्रिस्तांव समुदायाक म्हणजे क्रिस्ती एकवटाक कितें सकट विरोध पोवन हाडटा त्या सर्व दुश्ट शक्तीचेर संवसारी पदवे विरोध झुजोवंक मोरये मुखांतर देवाची कृपा आमी विशेश रितीन जोडयेत म्हळ्यार सत ह्या बिरुदा मुखांतर आमकां कळीत जाता. तर मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमच्या दिसपवता जिवितांत सबार पुटी आमी भावार्थांत अस्कत जाता. आमचो भरवोसो उणो जाता, आमचो मोग शेळेता आनी ह्या वेळार सुलाबायेन आमी विविताच्या वंदोवणेक वळख जाता, फातकाक आमी वळख जाता आनी ह्या वेळार वायटाचेर जैत व्हरूंक आमी मोरये मायेचो आधार मागा जाय. मोरये माये मुखांतर देवाची ती वर्ती कृपा आमी जोडून घे जाय. मात्र न्ही आमच्या क्रिस्त एकवटांत कितें सकट उणेपण आसा, अस्कत काय आसा, कितें आमकां आमच्या एकवटांत पयस व्हरता त्या संगतीचेर आमी जैत व्हरून खऱ्या मोगान सोम्याच्या त्या वर्त्या मोगान थीर रावच्या खातीर मोरये मायेचो आधार आमी निरंतरी मागास जाय. तर मोगाच्या भाव आज तसो आधार आमी मागया सोम्यात हांव. आमचे मदें सबार जण विविध तराच्या कश्टांत पिडेंत आसात, विशेश वायटाक वळख जाल्ले आसात, विशेश बांदपासांत वळख जाल्ली मनशां आसात, विविध तराच्या वायट संवयाक बली जाल्ली आसात, आपलें जिवीत नासाच्या वाटेक व्हरून आसात, खाळोकान सासपून आसात. मोगाचे न्हू तसल्या पसत आज आमी मागास जाय. मोरये मायेचो आधार प्रत्येक जावन सोम्या जेजू थावन कुरफात आनी जोडीत जाय. बांदपासां सुटका जोडून जैते वोन जिवीत आनी आपणाय जाय. ह्या खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया. आमचे कितें तेसाव आसात, आमचे गरजो आसात, ते हर एक ह्या वेळार आमी उडास करया. सबारेन आमकां मागूंक सांगलेलें आसा, मागणी आमी बसयल्लें आसा, तांचो आमी ह्या वेळार उडास करया. पिडे शिडेन वळवळच्या आमच्या भाव भयणींक आमी सोम्या जेजूक भेटया. धाकटेर आनी आशा सोडिल्ले तशे पिडेंत आसात, पूण आमच्या सोम्याक असाध्य म्हणलें कितेंच न्हय. जायराच्या दुवेक लाजरसाक त्या विधवेच्या पुताक जिवंत केल्लो सोमी ताका साध्य म्हणलें कितेंच न्हय म्हणलें सत वळखून सर आमच्या पिडेस भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटया. ताचो आधार आमी मागया. आधार आमकां तूं सोम्या चिनयेंत, आधार आमकां तूं चिनयेंत, जिणी आमची उजवाडावन आमी उजवाडान जियोंक सोम्या तुमचो आमचो खरो आधार म्हणून आमी सोम्याक उलो मारया. आधार आमकां तूं सोम्या चिनयेंत, आधार आमकां तूं सोम्या, आधार आमकां तूं सोम्या चिनयेंत, आधार आमकां तूं सोम्या. जिणी मोजे उजवाडांत जियें, जिणी आमची उजवाडांत जियें, आधार आमकां तूं सोम्या. सोम्याचो आधार आमी मागता. प्रत्येक जण आमकां हांगासर मागूंक सांगलें. आमच्या भाव भयणी पासत घरांत शांती समाधाना पासत आज मागोवंक सांगलां. विक्टर, रिटा, डिकुन्ना, मुलुंड,
ह्या कुटुंबांनी समाधान ना, शांती ना, जगण्याचे वातावरण असा, मनभेद असा, मनस्ताप असा, त्या सकट कुटुंबांक ह्या वेळार आमी सुम्याक भेटोवन दिवया. मागता आमी नूतन विवेक नायक हाजे पासत तुज्या कुटुंबा संदा पासत परबलायके पासत तूं मागोन आसा. मेटिल्डा रॉड्रिगस बोंदेल सोम्याचो आदार आमी मागया. आदार आमकां तूं सोम्या चिनयेत, आदार आमकां तूं चिनयेत. आधार आमकां तूं सोम्या चिनयेत, आधार आमकां तूं सोम्या, आधार आमकां तूं सोम्या चिनयेत, आधार आमकां तूं सोम्या. जिनी आमची उजवाडांत चिये, जिनी आमची उजवाडांत चिये, आधार आमकां तूं सोम्या. सोम्यातून आमचो आधार जावन आसाय. तूं दाखवाल आमी फांटे म्हूण तूं आमकां म्हणटाय. म्हणजे थंय कोण एक जावन रावता तूं येतेच फळ दिता म्हूण सोम्या तूं आमकां सांगलाय. आमच्या जिवितांत आमी बरीं फळां दिवंक शेता. येतेच बापान तुका मानवाची फळां आमी दिवंक शेता. ह्या खातीर सोम्या तुजें एक खोटान आमी रावोंक शेता. विविध तरांच्या खंती दुखांत पिडेशीर आसल्या भाव भयणीक आज आमी तुका समर्पण दिता आसतना सोम्या जे संगती आमकां तुजे तावन पयस व्हरता त्या सक्तीचे जैत व्हरूंक तुजो आदार आमी मागता. आमचे मदीं सबाज जण कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वरी दुखेस्त जावन आसात. तुजी बुजवण सोम्या ती आशेवन आसात, तांकां तूं खरी बुजवण फोव कर. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या आसत आमच्या भाव भयणीक सोम्या ह्या वेळी तुका आमी भेटोवन दिता. सासणीक विशेव, सासणीक जिवीत सोम्या तूं तांकां लाभय. प्रत्येक जण आज आमी उडास करता. देवादीन पियूस डिसिल्वा, देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन मार्सेलिना रेगो खारकळ, देवादीन बेनेडिक्ट मेनेझिस शंकरपुरा, नरोना आनी सल्डाना कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागो सांगला पीटर नरोना कॅनडा. मागता आमी देवादीन जेकब प्रकाश जॉनिस कल्याण, देवादीन सिसिलिया वेगस पुत्तूर, देवादीन पाऊल आनी फ्लोरा डिसिल्वा सोमवारपेट 14 वर्साच्या मरणाच्या उडासाक आज मागता. देवादीन दुलसीन डिसोजा मारोल, देवादीन हेनरी पायस, देवादीन अगस्टीन डिसोजा पुलगोत्रेंतल्या गरजेवंत आत्म्या पासून मागता. प्रत्येक मागोवंक सांगला जुलियाना विक्रोली, शांती नोरोना कुवेट आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट, देवादीन सुनंद कदम, देवादीन जेराल्ड सेबास्टियन मार्ता आनी इझाबेला मार्ता पाटील मँगलोर. मागता आमी देवादीन फ्लोरिन डिसोजा सोमवारपेट, देवादीन एडवर्ड मिनेझिस अंधेरी, फेलिसिया डिसिल्वा सांता क्रूज, जोकिमियम सांता क्रूज, मार्शल डिसोजा दोंबिविली आनी मॅन्युअल पायस हिरेबायल. हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीक, सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोम्या मुखार आमकां समी खालती करुया, ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया.
प्रवेश गीता मी कड़िया देवी गायन अपकांत A3 पेज 20. उतर तुझे ऐको का शेता सुमिया तुका गेम कावला लेता वेदी सरशीये तुझ्या जेवणात बागेता सुमिया तुझे तयाव एकवडता नमान सोम्या नमान तुका जेवणात तुझ्या तडकर माका नमान सोम्या नमान तुका जेवणात तुझ्या तडकर माका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मगाच्या भावानो बहिणीनो प्रवेश गीतांत आमी गायले जेवणान तुझ्या दृढ कर मखा म्हणून. बापूरबायचे एक मागणे त्या गितांत आसा. तुझे उतर हांव आयकूंक आशेता तुझे संगी एकवटान हांव रावोंक आशेता तुका हांव अर्घां दिवन जिवोंक आशेता. ह्या पवित्र जेवणान म्हाका दृढ कर म्हाका घट कर म्हाका बळवंत कर. हर एक पोटी मुसाच्या बलिदानाक आमी हजर जाता आसतना हीच आमची खरी आशा जाय जय. सोमी जेजू ताच्या उतरा मुखांतर आमकां दैवीक उसवाड दिता. सभा संगती आमच्या जिवितांत आमकां सारके दिसानांत गैरे गैरे दिसतात. काळोखांत आमी सस्पताव पूण देवाचें उतर आमकां खरी वाट दाखयता उसवाड फंकयता. बरे निर्धार आमच्या जिवितांत आमी करूंक आमकां आदार जाता. मात्र न्ही दैवीक घटायची सकत हर एका वायटाचेर जैत व्हरूंक सोमी आमकां बोपू देव क्रिस्त मुखार लाभयता. तर हर एक आमचें अस्कत काय कितें आसा उणेपण आसा कितें आमकां परत परत वायटाक पातकाक ओडटा ते संगती ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्याची दैवीक सकत आपणावन ताचे थंय घटाय जोडून ताच्या एकवटान सदांच स्थिर रावोंक सोम्याची कृपा मागया. काळजंतावन दूख धरतल्यांक बोगसने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर सुमया काकुतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. आमी पातकी सोम्या क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकुतकर. आमचे पासोद विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सुमया काकुतकर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मैमेवोन देवा सर पदवेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साकरी करूंक आमकां तूं फावो कर. संवसाराच्या सर वडण्याचेर जैत व्हरून तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या कृपेन जियोंक आनी सदांच तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्याक तुमी खाल जायशें करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार चलोवंक नजो. तितलेंच न्हय तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे तुमी पातकाचे साकरेक लायनाये. बदलाक मरणांत हावन जिविताक पावलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे
पवित्रपणाची हात्यारां म्हण लेखून तुमकांच देवाच्या सेवेक समर्पण दिया. तवळ तुमी नियम शास्त्रा खाल न्हय बगार देवाचे कुरपे खाल जियेतेल्यात. देखून पातक तुमचे वयर कसलोच अधिकार चलोवंक शकचे ना. इतलें म्हणटस तर कितें आमी नियम शास्त्रा खाल नाव बगार देवाचे कुरपे खाल आसाव देखून आमी पातक आदर येत म्हण जालें काय ना, बिलकूल जालें ना. कोण एकल्याक खाल जावन ताची गुलाम साकरी करूंक तुमी कबूल जाता जाल्यार ताचे तुमी गुलाम जातात म्हण तुमी नेणांत वे. गुलाम मोन हाडतेल्या पातकाचे वा गुलाम नितीवंत करतेल्या विधेयपणाचे. पूण देवा करगा एक काळार तुमी पातकाच्या गुलामा बरी जियेल्ल्यात तरी तुमकां लाभलेले शिकवणेच्या सतांक सगळ्या तुमच्या काळजान तुमी खाल जावंक पावल्यात. पातका थावन तुमकां सुटका मेळटस तुमी नितीचे गुलाम जाल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. आमचे जवाब सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. सर्वेस्पर जर आमचे सवे नातलो जाल्यार हें इस्रायलाचें गायन. सर्वेस्पर आमचे सवे नातलो जाल्यार आमची गत कितें जावंक पावती. रागान जळोन आमचेर उठलेले मनीस आमकां सगळेच गिळटे. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. तवळ आवरांत आमी बुडतेलीं आसल्या उदकाचो लोट आमकां उडीत व्हरतो आसलो. ताची भिरांकूळ लारां आमचे वयल्यान गेल्ल्या बगार रावची नातलीं. तांच्या घासांत पडोवंक सोडिनातलो देव सदैव जावं. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. शिकारेगाराच्या पासांतले सुकोवन वेतेल्या सुकण्या बरी आमी पासांतले सुटल्या. निजा की पास निसारलो आनी आमी सुटल्या. जाणें सर्ग आनी संवसार रचला त्याच सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. उद्गार उबे रावया. Alleluia, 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 alleluia. जागृत रावा, आयती रावा, कित्याक मनशा पूत खंयच्या वेळार येतलो तें तुमी नेणात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उगडास दवरा, सोर आपल्याच वेळार येता म्हणून घरचो धनी जना आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडूंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतनातले घडये मनशापूत येतलो. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या ही वपार तूं आमकांच की या हेरांक सोमेस्तां की म्हूण सांगताय. सोम्यान जाप दिली, तर धनयान आपल्या घरदाराची खाबरदारी घेवंक आनी आपल्या कुलकारांक वेळा वेळार पोट मेजूंक दिवंक नमियारलेलो फातये नेसो आनी बुद्धवंत कारबारी म्हळ्यार कोण तो. आपलो धनी घरा पाटी येताना आपलें काम करन आसलोलो साकर बागीस सय. सतस हांव तुमकां सांगता, तो ताका आपले सगळे आस्तीचो कारबारी करतलो. पूण तो नांवकर धनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या साकरणीक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल पियोन पडात जाल्यार त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्या दिसा आनी ताणें चिंतनातले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी अविश्वासाची गत ताका थारायतलो. आपल्या धन्याची खुशी जना आसोनी ती पाळूंक तयार करिना तसल्या नावकाराक मारून बडयतले. पूण आपल्या धन्याची खुशी नेना आसोनी जर कोण शिक्षा फावो जावची तसली करणी करीत तरी ताका थोडेच मार पडटले. कित्याक
जाका चड दिलां ताचे लागचें चड घेतले आनी जाका अदीक दिलां ताचे लागचें अदीक चडीत मापान विसारतले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा, गॉड गिव्स एवरी बर्ड इट्स फूड बट ही डजंट थ्रो इट इन द नेस्ट म्हणून. हर एका सुकण्याक देव खाण दिता, पूण सुकण्याच्या गोडा भितर देव तें खाण व्हरून घालिना. खाण सोदून खंयसर तें आसा थंयसर वचोंक जाय सुकण्यांक. देवान आमकां ताची कुरपा धराळ मापान दिल्या, पूण ताणें दिल्ली ती कुरपा आमी स्विकार करूंक तयार आसा जाय. आमी ती स्विकार करी जाय, ती जबाबदारी आमकां हर एकल्यांक आसा. जशें आमी पळयता, सूर्य उदेलो उपरांत उजवाड आनी ते हीट उश्ण तें आसा. आनी जर तर ताचो अनुभव आमी जोडी जाय, तो उजवाड सुर्याचो अनुभव करी जाय, तर म्हज्या घराच्या रुमांत थावन हांवें भायर वचोंक जाय, या कर्टन या दार आसलें उक्तें करूंक जाय, तवळ तो उजवाड भितर येता. सांपावल आमकां ह्या संगती विशयान सांगता पयल्या वाचपांत. तो म्हणटा, तुमच्या कुडीचे सांदे पवित्रपणाचे हातेरां म्हणून समजून घेया आनी तुमकांच तुमी देवाच्या सेवेक समर्पून दिया. आनी ह्या मुखांतर तुमी देवाच्या कुरपेखाल जिवंक शकतल्यात. आमचे कुडीचे हर एक सांदे देवान आमकां दिल्ले, ते पवित्रपणाचे हातेरां म्हणून आमी केदाळा वळखून घेता आनी देवाच्या सेवेक ती आमी केदाळा भेटयता. तवळ थंयसर विशेश मापान देवाची कुरपा आमी जोडून घेता म्हणून सांपावल आमकां सांगता. जोश बिल्लिंग्स म्हणलो एकलो बरयणार, इंग्लीश बरयणार, म्हणटा, लायफ कन्सिस्ट नॉट इन होल्डिंग गूड कार्ड्स बट इन प्लेईंग दोज यू डू होल्ड वेल. बरीं बरीं कार्डां आसल्यार पावना हातांत, ती सारक्या रितीन खंयच्या वेळार खंयचे कार्ड उपयोग करून कळत जाय. ती जबाबदारी आमकां हर एकल्यांक आसा. सबार देणी तालेंतां देवान आमकां दिल्लीं आसल्यार ती पावना, देवान ती दिल्यांत, पूण ती सारक्या रितीन गळसूंक आमी शिका जाय. आनी ह्या खातीर आज जेजू आमकां सांगता, कोणाक थोडेंच दिलां ताचे लागचें, जाका चड दिलां ताचे लागचें चड घेतले, आनी जाका अदीक चड दिलां ताचे लागचें अदीक चड पाटी विचारतले. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां देवान कितें सकयल फावो केलां ताचे आमकां लेख दिवंक आसा. वी नीड टू बी अकावंटेबल टू वॉट गॉड हॅज गिवन अस. आनी ह्या खातीर आमचें जिवीत देवाची कुरपा आमी जोडून जिवंक आमी दिसपरते फुडें सर जाय. तवळ मात्र आमचें जिवीत शेवटाक पावता. हे सत आयची दोनी वाचपां आमच्या दोळा मुखार दवरतात. तर मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना धन्य देवान आमकां दिल्ल्या सर्व कुरपे देण्या पासत आमी आज अर्गां दिवया. आनी ताणें दिल्ली ती कुरपे देणी ताच्या कुशे प्रमाणे पवित्रपणाच्या वाटेन समकोवच्याक ती आमी घडसूंक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन सोम्याचो आदार आमी जोडया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. D7, page 41. घे सोम्या जीवन मोजे, जे म्हाका दिल्लें तुवें, ओपून दिता सर्वच मोजे, या बुंड्या वयना सवे. देणी तुवें दिल्ली म्हाका, तुका भेटयता सगळीं,
आदार तुजो दितू म्हाका सांजाव तुजी सरकाळी म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायन आसोवें आमच्या सर्व त्या सवानी गरज आसोवें आमच्या जिणेच्या समर्पण आसोवें सर पदवी दादो बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुज्या सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ कृपेचें जावं दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थाराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव फार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मोरान सोंसलें आनी मोरनाचे जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापे केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. देवा आमच्या बापा तूं बो पवित्र आनी आमचे ते बो मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वो उंडो आनी ताका सोवायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या आयदनाचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हणून आमी मागताव. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सतां आमी करतांव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवान पुनाचो उडास कडून आमचे पसत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाक, हेर सुमेश आमच्या गवळ्यांक आनी मनेऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परातांव. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जातांव आनी तुका आमी वाखणतांव. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमची सर मागणी आमची तेसावा आमी भेटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, खंत बेजारांतली, पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन तुजे योजना तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. तुझा रस वडकी उलव्यानी महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगत जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जोजी येताय रजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. मोगा सोय कोटाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवेतांव. आमचे ते जट्टे आनी केस साडी नासांव पूण आमच्या आत्म्या कुडेक आनी मोतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमले दिवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत संको 11 पेज 52.
जीविता कुवरा कुर्पे सागोरा वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुच्या जीविता कुवरा कुर्पे सागोरा वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुच्या लाभै सुमिया आज तुझी कृपा करच्याक सदा आमी तुझी सेवा बिडार कर काळजांत या हरी एक दिसा हादन सांभाळ हे सर्गीराया जीविता कुवरा कुर्पे सागोरा वंदनीये क्रिस्ता. आमच्या दुर्बळ काळजांत आमच्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सोजर साई म्हणा पाती येता. खरो सजरा साय म्हणा पती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्व वस्तू तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग आनी करता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव कितें हांवें वेगळो आसा जावंक केदेंगच हांवें वेगळो सार जावं तूं म्हाका सोडी तूं नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा या सर्गींच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडा शेंकर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो आधार आनी सर्गींच्या गुटाची अदीक संपूर्ण समजोनी आमकां मेळो म्हणून आमी मागतांव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको H20 पेज 81. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कर्त्यांनी याळटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गां तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. अर्गां तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्ना तूं रस्ना तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव. रस्ना तूं रस्ना तुजें नांव पवी जावं गांवान गांव. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कर्त्यांनी याळटा तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा.